थोडो धारबांदोडा हांगसरल्या मेन रस्त्या लागीं जी खैरीची झाडां आसा ती सद्याक कट करून ट्रान्सपोर्टेशन करपाचें प्रमाण वाडलेलें आसा. सद्याक कितलींशींच मुळां जी रातची मशीन वापरून जी कट करून ट्रान्सपोर्टेशन केल्लीं आसा ती दिसून येता आनी ताका लागून खंय तरी हांगा फॉरेस्टाचे जे स्टाफ आसा ते हांगा कमी पडटा अशें दिसून येता. गेल्या 3-4 वर्सां जालीं धारबांदोडा एरियेक जी खैरीची झाडां फॉरेस्टान धरलेली त्या वेळार तेंचे कडेन जी 4 व्हिलर आशिल्ली सुमो आशिल्ली ते सुमोन पिस्तोलूय सापडलेले आनी ताका लागून हांगा आतां स्थानीक लोकां मदीं एक भंय निर्माण जाला की जे तस्करी करता तेंचे कडेन पिस्तोलां त्या शिवाय बाकीचे वेपनां आसूं शकता आनी ताका लागून खंय तरी स्थानीक लोक ह्या विरुद्ध आवाज उठोवपाक कमी पडटा. दुसरें म्हणजे जे फॉरेस्ट एरिया आसा ती FRC मार्फत कितलेशेच जाणांनी आपल्या ताब्यान घेतलेली आसा आनी गव्हर्मेंटान तांकां दिल्ली आसा आनी ते एरियेन सुद्दां ही फॉरेस्टाची झाडां कट केल्लीं आसा. सो आतां फॉरेस्ट ऑफिसर ह्या सनद दिल्ल्या लोकांचेर कारवाई करपाची शक्यता आसा. सो चोराक सोडून संन्याशाक शिक्षा अशी प्रकार घडपाची जायना. हेका लागून हे फॉरेस्टाच्या ऑफिसरांनी आतां जागी जावन जी उरल्या झाडां खैरीची झाडां जी रस्त्या लागीं मोठ्या प्रमाणात उरल्या ती तरी साल्वार करपाक तांचे हांगा ड्युटी करची अशी स्थानीक लोकांची मागणी आसा. नाजाल्यार ही सगळी खैरीची तस्करी वाडत रावतली आनी खंय तरी खंय एक मोठो गुन्हो घडपाची शक्यता स्थानीक लोक व्यक्त करीत आसा. द वॉयस खातीर धारबांदोडेच्यान स्वप्नीश च्या. JBC बलून क्राफ्टाची खाशेली कूपन ऑफर. स्क्रॅच करात आणि जिकात भांगर ते कार. एक्सायटिंग गिफ्ट्स जस्ट वन स्क्रॅच ऑफ. ऑफर कूपन काय वेजीक स्टेशनरी स्टोरार उपलब्ध आसतले. The voice for coin.